हाय, आज आम्ही लायक तरणे आंबाड्याचे लोणचे करया. लोणचे कलर पळयतनाची थंड उद्द येता. तरणे आंबट ना जाल्यार आंबोली, बिंबूल, आवळो खंयचेय यूज करीत. 100 ग्राम तरणे आंबोडो उदकान धुवन घेवन 1 घंटो वतान सुकोवचे. वत ना जाल्यार एक सुकी आंगोल्यान तू पुशिला जाल्या. मीठ घालचे पशे पोवड्या आंबाड्याक बिलकुल उदका पश आसनाच्या. एक 25 ग्राम मीठ हरळो एक कुपी बाटलीन तू आंबड घाल घेवन 2 वेळा मीठ हरळ घालतस. वापस आंबड घालून ताजे वयरी वरलेल मीठ पुरा घालचे. हें आता फर्स्ट दिवस अशी दिसता. 2 दीस एक वेळा बाटली समाची हालो का 3 दीस नंतर थोडे उद्द सोडला. 10 दीस नंतर आंबट सम करमेला कलर चेंज जाला आणि मस्त उद्द सोडला. आता मीठ उद्द रेडी करून घेऊया. 300 ml उद्दाक 3 टेबलस्पून एक 20 ग्राम मीठ हरळ घालून समय एक वेळा खतखत आयल्या नंतर गॅस ऑफ करून धांकून दवरचे. हे मीठ उद्दात सामान्य उका. लोणचे मसालाक 10 ब्याडगे मिरसांगी हे लायक कलर दिता. मीडियम फ्लेमान तू 1 मिनिट भाजून घेवचे. 1 टीस्पून मेथी घालून सना उजेन तू पुरमळ येवते भाजूचे. ताचे कलर चेंज जाता. 1 टेबलस्पून सासम हे तशीचे सना उजेन तू भाजून घेवचे. ताची पटपटी आणि पुढच्या स्टार्ट जाता ना हळदी पिट्टी घाली तक्षण वग्गी मिक्स करून गॅस ऑफ कर का. सासम करपालारी लोणचे गोड जाता. एक सना चिमटी हिंगा पिट्टी असल्यारी हिंगा पिट्टी यूज करीत. ह्या पुरात सामान्य उका. एक मिक्सिंग तू फर्स्ट मिरसांगी पिट्टी करून घेवचे आणि ताका भाजील पुरा घाल घेवन समय एक वेळा पिट्टी करचे. निमील मीठा उदा थोडे घालून मसालाना वाटून घेवचे. एक आयदनान तू मीठ घालेला आंबडो घालून ताजे वैल उद्दा मात्र वापस ते बाटली घालतस. हे उद्दा मी जावक जाल्यार मात्र यूज करचे. वाटेलाल मसालो ताका घालून सम मिक्स करचे. हांगा कन्सिस्टन्सी तुमकां कशी जाय की ताचे तकीत मीठ उद्दा घालून एडजस्ट करका. हांगा चिकी उद्दा चड जाला म्हणके दिसता जाल्यार हे आमी मिक्स करून धांकून दवरता साठी. नेक्स्ट दिवस पळयतना त्या मिरसांगी पुरा समचे उद्दा तांडून घेता आणि चिके धाट जाता. लोणचे जावक जाल्यार वापस त्या मीठा उद्दा घालीत. मसालो चिके मीठ सुका. हे लोणचे बाटली हांव 1 वार भायरी दवरतस. 1 वार जाल्या नंतर फ्रिजान लावन घेवचे. 1 म्हयनो जाल्या नंतर हे लोणचे यूज करूक रेडी. हांव हे लोणचे करून 6 म्हयने जाले. लायक रुची जाला. आमचे फसरीक सब्सक्राइब करेन ती. व्हिडिओ इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेन ती. टेक केअर. बाय.